Welcome to Goa 365's News Now. I am Manish Parab and these are the headlines. Mapsa Market's new road divider faces backslash. Commuters claim narrow roads contributing to increased traffic congestion. Assam flood crisis deepens as over 24.5 lakh people affected across 30 districts. Major rivers breach danger mark. And now for the news in detail. Reshma Nerulkar, a resident of Resmagos, has accused the Sarpanch and the Panchayat Secretary of harassment and intimidation, alleging threats of eviction and demolition of her home. She alleged that despite having all legal documents for her house, she and her children are being targeted unfairly. The Sarpanch has denied all allegations. Here's more. Nerulkar, who recently underwent surgery and is unable to leave her home, expressed distress over the alleged actions of the Panchayat officials. She emphasized that her husband has passed away, leaving her as the sole caretaker of her two children. सेक्रेटरी हा पळय तो इल्लीस बारीक बारीक गोष्टी माझ्याकडे येवप बरें न्हू. एक नोटीस दिया न्हू तुमी एटलीस्ट. ती नोटीस दिल्या उपरांत हांव तुमकां रिप्लाय दिता न्हू कितें आहा तें जावं कितें तुमचें काडपाचें आहा. नोटीस दिया न्हू. डायरेक्ट येवन तुमी म्हाज्या घरा कडेन येवन म्हाका त्रास करप हें बरें न्हू न्हू. आं एक तर म्हणल्यार म्हाजें ऑपरेशन केल्लें आहा, एक तर म्हणल्यार म्हाजो घोव ना, हे दोगां भुरगीं आसा म्हाजी. म्हटल्यार सेक्रेटरी दिसा म्हाका दिसता 2 महिन्यांनी एकदा तरी असतात. केन्ना चल्ला हे सगळें आतां? हे प्लॉट बांधलेले ही 4 विला बांधलेल्या दिल्लीच्यानी. ही दिल्ली इतल्यांक विकलेली आहा. प्लॉट जाल्ल्याक आमकां एक कंप्लेनी येत आसा. पयलीं आमकां पंचायतीक काय ना. केन्नाच कोणाचे प्रॉब्लेम नसले, कित्याच नसले. कितें एक्शन घेवंक सोदता तुमी आतां? म्हाका म्हणपा लागले हे हांगाचे उदीक वचपाचो हे काड म्हणपा लागली. माती घातलेली आसा ती काड. आमी कितें आमी स्वता घालूं ना. ही आमच्या सायडीक आहा म्हणून आमी घातल्या. कित्याक उदक येता आमकां भितर. म्हाज्या रुमान वयता तें उदक. कोण येयले, कित्या खातीर येयले आनी कारण ते कारण जाली हे काय लागून हे सिमेंट काढून हाडलें. हे कोणी केलें कामाला हे म्हटलें आमचेच म्हटलें. हे आमचेच म्हटलें माझे जावयाचें म्हटलें. त्यान मला हे काडचें पडटलें नाल्यार आमी सगळ्या उडयतले म्हणून फुडें कितें जातालें काय म्हणटात ते. हे फुडें कितें जातालें ते कांयच अशेंय म्हणटात ते. आनी हो फ्लडवालो येयलो तांकां किच करून तांकां कितें पिनी मारता. 4 विलां काडलेली हांव इनलिगल गव्हर्नमेंटाची 200 स्क्वेअर मिटर आहा भितर गव्हर्नमेंटाच्या जाग्यान कुमलेताच्या हितून 200 स्क्वेअर मिटर. हो चंद्रकांत नायक आनी हो पिनी पंचायतीन वयता आनी आमकां हे मागीर पंचायतीन धमकी दिता. हेच्या पयलीं काय ना. हो फ्लड येयलो न्हू तेन्ना चंद्रकांत नायक बांदपाक येयलो तेन्ना हो भायलो मनीस. रेसमागोस पंचायतीचे पंच सरपंच तुमकां धमकी दिता? हय पंच हे सगळे काडचे पडटा. ही झाडां म्हणजे सगळे दिसा व्हाळाच्या ते पयलीं नाळे आसले. तो म्हणटा नाळे आमी काडटले रस्तो करूंक सोदता तो चंद्रकांत पेडणेकर. आनी ही जमीन खावपाक सोदता व्हाळाची. आपणाक त्यो गाडयो येवपाक रस्तो धमकी दिवपाक लावता ते लोकांक. अरे बाबा तुका धमकी दिवपाचे व्हडले बिल्डर वचून दिया मरे. नाले तुका साफ करपाच्या नाल्याचे वयर व्हडले बिल्डराचे प्रोजेक्ट येयले मरे. ते प्रोजेक्ट मोडा मरे पयले. काय हेंचे कडल्यान हप्तो घेत गांवांना म्हणून तांकां त्रास करता. Meanwhile, Resmagos Sarpanch, Sushmita Pednekar, has refuted the allegations. Here's what more she had to say. जे एलिगेशन घातला पळय ते सगळं फॉल्स आसा कारण कितें की आमी सायड इन्स्पेक्शनाक गेल्ली पळय ती आमी MLA बरोबर टाकी पळोवपाक गेल्ली उदकाची. ती उदकाची टाकी लीक जाताली. म्हणटकीर आमी सराक सांगिल्लें की सर ती उदकाची टाकी लीक जाता कितें तरी करा म्हणून. तेन्ना MLA म्हणलेलो कितें उदकाचो प्रश्न न्ही तो गांवकऱ्यांक मोस्ट इम्पॉर्टंट. तेन्ना डिले न करता म्हाका आपयलें. हांव सराच्या रिक्वेस्टा प्रमाणे हांव टाकयेर गेलें. थंय टाकये कडेन सर आयलो MLA आमचो. तसोच PWD टीम आयली. आमी थंय सायड इन्स्पेक्शनाक गेली. पळय जाल्यार सबस्टिट्यूट म्हणलें कितें ताका विचारलें बाबा ती टाकी आसा पळय न्ही ती रिपेर करूंक शकता की कन्स्ट्रक्ट करुया. जाल्यार ते म्हणलें जर तुमचे कडेन जर प्लेस आसा जर सबस्टिट्यूट खंय तरी जाल्यार तुमी दाखोवचें. हांवें सराक सांगलें. सर म्हणलें सकयल्या सायडीन कुमलीदाराची प्रॉपर्टी आसा थंय जर आमकां जर मेळत जर प्लेस जाल्यार म्हणलें ती टाकी घालपाक आमकां बेस्ट आसा. म्हणटा सर म्हणलेलो चल वचून आमी पळोवया सकयल. तेन्ना जेन्ना हांव सकयल गेल्लें टाकी पळोवपाक म्हणजे प्लेस दिवपाक टाके तेन्ना जर पळय जाल्यार तो पब्लीक रोड
प्लस गव्हर्नमेंट प्रॉपर्टी ती गव्हर्नमेंट प्रॉपर्टी म्हणटकच ऑब्वियसली सरपंच रिस्पॉन्सिबल जाता थंय म्हणटकच ती जी म्हजी वोटर ती कोण अशी हे न्ही तेन्ना हांवें तिका सहज सांगलें रिक्वेस्ट केलें हे जे कितें आसा पळय ते तूं क्लियर कर थंय तुजे कडेन जायना जाल्यार हांव क्लियर करता बरोबर कित्याक ती सगळें पळय उदक आसा ते फुडें स्टेग्नंट जाल्लें तुमी पयलां आसतलें खंय तरी उदक थंय आशिल्लें स्टेग्नंट जावन बरोबर आनी दुसरें म्हणल्यार थंय फुडें आशिल्लो थंय कोणें तरी ती वाट करून तें उदक सकयल डायवर्ट केलां आनी सकयल डायवर्ट केलां तें हांव पळोवंक शकना कारण सकयल 25 वर्सां पयलींची घरां आसा तेंच्या घरांनी उदक गेल्लें आशिल्लें आमी कोमलीदादचो आमचे कडेन डॉक्युमेंट्स आसा ती पायवाट न्ही आमी कोमलीदादी कडेन एनओसी घेतल्या आनी ती प्रॉपर 8 मीटर पण आमचे जे हे विलेजर्स आसा म्हणून ती आमी खंय तरी 4 मिटरान बांदून काडिल्ली आसा. Nitiksha Gaukar, Manish Parab and Sanika Nagvekar for Goa 365. The newly installed road divider at Mapsa Market has sparked some opposition from local commuters. They argue that the dividers are causing more traffic snarls, particularly due to the narrow nature of the road. Our reporter Nitiksha Gaukar has more on this. म्हापसा वाठारांत आयज आमकां डिवायडर घातलेले पळोवपाक मेळटा. म्हापसा कोर्टा कडेन तशेंच म्हापसा मार्केटा कडेन हे डिवायडर घातलेले आमकां आयज पळोवपाक मेळटा. पूण आयज हे डिवायडर जे घातलेले आसा हे डिवायडरा खातीर खुबशे ट्रॅफिक कंजेशन जाता तशेंच ज्या रस्त्या सायडीचे पार्किंग आसा ताज्या खातीर मेन हे ट्रॅफिक कंजेशन जाता आनी हो रस्तो अशीट जाता आनी खुबशे ट्रॅफिक कंजेशन जाल्ल्या कारणान थळाव्यांक त्रास सोंसचे पडटा. आयज आमी पळयतात की ह्या डिवायडराचेर 4 व्हिलरी रॅम्पार चडयतात आनी खुबशे एक्सिडंट जाल्ले आसा. सो खंय तरी जेन्ना हे डिवायडर घालता हे रस्त्याचे पयलीं मेजरमेंट घेवपाची गरज आसा आनी रस्तो खंय अशीर आसा थंय डिवायडर घालचें न्हय तशेंच रूंद रस्त्याचेर हे डिवायडर घालपाची आयज गरज आसा. कारण आयज आमी पळयतात की कोर्टा कडेन कितलेशेच फावटी ज्यो गाडयो आसा 4 व्हिलर त्यो रॅम्पार सोडलेल्यो आमकां पळोवपाक मेळटा. सो ऑथॉरिटी कडेन इतलीच मागणी आसा जेन्ना हे डिवायडर घालता खंय तरी मेजरमेंट घालूनच घालपाची गरज आसा. Local MLA Joshua D'Souza, however, argued that the dividers will smoothen traffic out and that given enough time, people will begin to get used to it. Listen. म्हापशान आमी पळयता कोर्टा कडेन डिवायडर घातला आनी मार्केट टावन एरिया आसा पळय थंय डिवायडर घातला पण चडशे सर एक्सिडंट ज्यो गाडयो आसा पळय 4 व्हिलर त्यो त्या रॅम्पार चडटाना आमकां पळोवपाक मेळटा. सो ते डिवायडर म्हाका 10 दीस पयलीं म्हाका कोणे तरी एक व्हिडियो धाडलेलो आनी हांवें इमिजिएटली पीआय ट्रॅफिकाक सांगून कितें जाता थंय डबल पार्किंग जाता जागो सुटा म्हणून सगळ्यांचें जजमेंट सारकें आसा अशें आसना. थोडे जाण नवीन आसता ड्रायव्हर थोडे जाण एक्सपिरियन्स आसता ड्रायव्हर त्या कारणाक आमी डिवायडर घातले. जायतीं वर्सां पयलीं बाजारांत तरी डिवायडर आसले आमी ल्हान आसतना म्हाका याद येता व्हडली नासली पण बारीक ताका फातर आसले आनी थंय डिवायडर आसले. सो वी हॅव रिस्टोर्ड द डिवायडर्स. म्हाका थोड्या लोकांनी सांगलें की झिब्राक ओपन करचें म्हणून पूण प्रत्येक कडेन ओपनिंग दवरप सारकें आसना बिकॉज दॅट अगेन ऑब्स्ट्रक्ट्स ट्रॅफिक फ्लो. ऑथरायज्ड झिब्रा क्रॉसींग आसा थंय तेंच्यांनी उक्ते दवरलेले आसा आनी थंय लोकांक वयर सकयल वचपा खातीर ओपनिंग्स आसा. विथ रिगार्ड्स टू दीस आय हॅव आस्क्ड ट्रॅफिक टू मेक शुअर दॅट डबल पार्किंग थंय जायना म्हणून ऑर एक लोकांनी थंय गाडयो दवरून रावंक उपकारना. थोडे जाण कितें आसता गाडयेन लायता आनी गाडयेन बसतात कितें हाडपा खातीर. सो दॅट ऑल्सो शूड बी चॅक. म्हाका दिसता ओपन जर वाट गावल्यार हें खंय तरी कमी जावंक शकता. डिवायडर घातला सो दॅट देर इज फ्लो ऑफ ट्रॅफिक म्हणजे एक सायडीक वचपाक एक सायडीक येवपा खातीर थोडो टायम लागता केन्ना केन्ना जावपाक. काल सुद्दां म्हाका दिसता सकयल म्युन्सिपालिटी कडल्यान येताना तुमी वयर कॉलेजी कडेन वयता त्या रस्त्यार थंय एडमिनिस्ट्रेटर घुमयता त्या बिल्डिंगा सुमार गाडयो लावन आसा. सो हांवें सांगलेलें की प्लीज मेक शुअर दॅट वी कीप दीज एरियाज ओपन सो दॅट देर इज स्मूथ फ्लो ऑफ ट्रॅफिक. आमी डिवायडर घातला लोकांक त्रास करपाक न्हू बट लोकांक हेल्प करपा खातीर ट्रॅफिक डिसिप्लीन हाडपा खातीर आनी एक बरो फ्लो हाडपा खातीर. लेट अस सी हाव इट गोज थ्रू बिकॉज डिवायडर घातला खूब मेहनत करून ते डिवायडर घातलेले आसा लोकांच्या कन्विनियन्सा खातीर. सो लेट अस सी हाव इट प्रोग्रेसीस इन द फ्युचर आनी जर आमकां कितें तेजेर स्टेप्स घेवचे पडटले वी वील टेक अ डिसिजन बेस्ड ऑन द ट्रॅफिक इफ्स. Nitiksha Gaukar, Subhashish Govekar and Omkar Deshprabhu for Goa 365. We will take a short break. Stay with us.
Welcome back. Brace for rain. IMD says Goa will get heavy rain over the next 2 days, which could be accompanied by strong winds too. However, the department has raised only yellow alert warning for the period. But as the weather system develops, they may upgrade us to orange. On Sunday, apart from rain, there isn't much else in the forecast. Near the shore, because of the increasingly turbulent weather, waters are likely to be choppy. So if you do have plans to go to the beach, make sure to avoid stepping in. Similarly, boat owners are also advised not to venture out to sea. On the temperature front, the Met has forecast a high of 32 and a low of 25 for the day. But as we've mentioned before, actual values will depend on rainfall activity. Yellow alert warning issued till 10th. Heavy showers with strong winds likely in coming days. Maximum and minimum temperatures on Sunday 32 degrees Celsius and 25 degrees Celsius respectively. Boat owners to avoid venturing out to sea till 7th due to squally weather conditions. Bureau Report, Goa 365 with inputs from IMD. With that, we have come to the end of this news bulletin. And for more news and updates, log on to our website www.goa365.tv. Follow us on Facebook and YouTube Goa 365 TV. Take care, stay safe and keep watching Goa 365.